नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. हांव समिता कुंकळकार. आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात आयच्यो हेडलायन्स. दरात गोल्ड लोन दिवपाचे हायस्ताकोन फटयले बायलांक. तिडकल्ल्या बायलांनी संबंधीत दुबाविताक धरून हाडलो पुलीस स्टेशनात. धवळे फर्मागुडी महामार्गाचेर उमटलो कंटेनर ट्रक. ह्या अपघातात ट्रक चालकाक जाली दुखापत. गाडयेचे जाले व्हड प्रमाणात लुकसाण. सरकारान म्हजो फ्लॅट येवजण केल्या सुरू. सहकार कायदो तशेंच स्टॅम्प ड्युटी कायद्यात दुरुस्ती करपी अध्यादेशांक दिल्या मान्यताय. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची माहिती. कांपाल ग्राउंडाच्या खाजगीकरणाक लागून काँग्रेसीन जिसुडाच्या कार्यालयात व्हेलो मोर्चा. फुटबॉल मैदानाचे उक्तावण करूंक ना जाल्यार जबरदस्तीन करतले उक्तावण. काँग्रेसीची शिटकावणी. कळंगूटच्या एका रिसॉर्टात कर्नाटकाच्या मंत्र्याच्या ड्रायव्हराक आयले दुबावीत पद्दतीन मरण. गळ्यातली सरपळी गायब जाल्यार वांगडा आशिल्ल्या बायलेचो सोद आसा सुरू. सुत्रांची माहिती. सांगे मतदारसंघात एसटी खातीर राखीव आसले तरी भाजपाच्या उमेदवाराक दितलो तेंको, सांगता मंत्री सुभाष फळदेसाय. आता पळयात खबरो विस्तारान. धवळे फर्मागुडी महामार्गाचेर एक कंटेनर ट्रक उमथुपाची घडणूक घडली. ह्या अपघातात ट्रक चालकाक किरकोळ दुखापत जाली, मात गाडयेचे व्हड प्रमाणात लुकसाण जाले. ह्या अपघाताक लागून वरांची वरां येरादारी आडखळून पडली. जमनीचे धनी आणि बिल्डर हांचे मदल्या वादाक लागून फ्लॅट नावार आशिल्ल्या हजारांनी फ्लॅट धारकांक फ्लॅट नावार करप शक्य जावपा खातीर सरकारान म्हजो फ्लॅट येवजण सुरू केल्या. मंत्रिमंडळान ह्या येवजणेक मान्यताय दिल्या. सहकार कायदो तशेंच स्टॅम्प ड्युटी कायद्यात दुरुस्ती करपी अध्यादेशांक मान्यताय दिवन सरकारान ह्या येवजणेक मान्यताय दिल्या. हजारांनी फ्लॅट धारकांक ह्या येवजणेचो लाव जातलो अशी आस्त मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायल्या. म्हजो फ्लॅट ही स्कीम आज लॉन्च करता आणि म्हजो फ्लॅट ही स्कीम लॉन्च करता आसतना विच इज रिलेटेड टू द 3 डिपार्टमेंट. एक इज एन कोऑपरेटिव्ह डिपार्टमेंट, सेकंड रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट अँड थर्ड इज द लॉ डिपार्टमेंट. ही 3 डिपार्टमेंटां मेळून आमी सुटसुटीत रित्या लोकांक ज्यो हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आसात किंवा ज्या बिल्डरांनी बिल्डिंग्स कन्स्ट्रक्ट केल्या, लोकांक फ्लॅट एग्रीमेंट बेसिसाचेर दिल्या आणि गेली 30 वर्सां 40 वर्सां ते आतां डेलिबरेटेड कंडिशनान आयल्या. तांकां रिडेव्हलपमेंट फ्लॅट करपाक मेळना. वेरियस इश्यूज. एक तर त्यांचो लँड ओनर जो आहा तेणी क्लियर टायटल करूंक नासले. दुसरे एकदां डेव्हलपरूच आत्तां अस्तित्वात ना, खंय तरी सोडून गेलो. हाज्या खातीरूय बी तांकां सगळ्या जाणांक प्रॉब्लेम येत आसा. म्हणजे डेव्हलपर आनी लँड ओनर हाज्या मदलो डिस्प्यूट सुद्दां तांकां परत आपली बिल्डींग रिनोवेट करपाक मेळना. म्हणून सरकारान ह्या 3 डिपार्टमेंटाच्या कंबायन मेळून
म्हजो फ्लॅट ही स्कीम आज कॅबिनेटात पास केली आणि प्रत्येकाक आपलो जो फ्लॅट आसा हो आपल्या नांवार जावचो आणि आपल्याक जर रिडेव्हलपमेंट करपाक जाय आसत जाल्यार ती जमीन ताच्या सोसायटीच्या नांवार जावची आणि ताका लागून 3 कडेन तांकां फायदो मेळटलो. एक म्हणजे कॉपरेटिव्ह सोसायटींतल्यान जेंच्यांनी हावजींग कॉपरेटिव्ह सोसायटी करूंक ना तेंच्यांनी आपली हावजींग कॉपरेटिव्ह सोसायटी करची आणि ज्या हावजींग कॉपरेटिव्ह सोसायटी कडेन लँड जर ताच्या ओनराच्या नांवार ना जाल्यार लँड ओनराच्या जाग्यार गव्हर्मेंट कॉपरेटिव्ह डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर वील स्टेप इन, ही वील सायन बिहाफ ऑफ द लँड ओनर आणि ती लँड ही त्या हावजींग कॉपरेटिव्हच्या सोसायटीच्या नांवार जातली. इन केस इफ एनी डिस्प्यूट बिटवीन द लँड ओनर आणि डेव्हलपर आसत जाल्यार तो डिस्प्यूट हो तेंच्यांनी वेगळ्या पद्दतीन दिवन आपलो रिझॉल्व करचो कॉपरेटिव्ह आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन. बट तो जेंच्यांनी फ्लॅट घेतल्या हे लोक सफरड जावचे न्ही हाज्या खातीर करतले आणि ही रजिस्ट्रेशन फीज सुद्दां तांकां वन टायम रजिस्ट्रेशन फीज इन अ सोसायटी इज 1,000 ओनली. 10,000 इन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट इट इज 10. इन रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट इट इज 10,000. तांकां वन टायम फीज उरतली खातीर तांकां वेगळे आनीक पयशे भरपाची गरज ना. कांपाल ग्राउंडाच्या खाजगीकरणाक लागून काँग्रेसीन पणजीच्या जिसुडाच्या कार्यालयात मोर्चा व्हेलो. कांपाल फुटबॉल मैदानाचे उक्तावण फुडल्या 15 ते 20 दिसां भितर करचे नाजाल्यार थळावे फुटबॉल खेळगडे खेळा मोगी आनी पक्ष कार्यकर्त्यांक घेवन फुटबॉल मैदानाचे जबरदस्तीन उक्तावण करतले असो इशारो काँग्रेसीन दिला. सरकार मुद्दाम मैदानाचे उक्तावण करपाक कळाव करता असो आरोप काँग्रेसीन केला. तशेंच हे मैदान खाजगी संस्थांक भाड्यान दिवचे बदला गोंय खेळा प्राधिकरणाक दिवचे अशी मागणी पक्षान केल्या. की हो जो ग्राउंड आसा हो खंय ना खंय तरी प्रायवेटायज करून कोणाचे तरी सरकार कोणाक तरी भाड्याक दिवपाक सोदता. जो ग्राउंड लोकांचो आसा, जो ग्राउंड जिसुडा आनी स्मार्ट सिटी ह्या दोनी हांच्या पब्लीक फंडांतल्यान म्हणल्यार 35 कोटी जाचेर स्पेंड जाल्या तो ग्राउंड प्रायवेटायज करपाचो अधिकार सरकाराक कोणी दिला हो मोठो प्रश्न आसा. कारण 1 वर्स जालें इनॉग्रेशनाक हो ग्राउंड पेंडींग आसा. आमी जेन्ना हो बोवाळ जालो तेन्ना आमकां कळ्ळें की सांज पर्यंत हो टेंडर कॅन्सल जालो. पण हो टेंडर कॅन्सल फक्त टेक्निकल ग्राउंडाचेर केला म्हणून आज काँग्रेस पक्षातर्फे आज आमी हांगा लेड बाय जन भंडारी आमी आज हांगा हो जो मोर्चा हाडलो, जो हांगा मेमोरेंडम दिले तातूंत आमी कांय मागण्यो केल्या आनी आमी सरकारा कडेन मागला की हो जो ग्राउंड आसा हो खंयच प्रायवेटायज जावपाक जायना. कारण प्रायवेटायज जालो जाल्यार पयलींच म्हणजे पणजेची अर्दी पणजे कसिनोंक दिल्या. होय ग्राउंड खंय सीसीपी मागता आपल्याक जाय म्हणून हो सीसीपीच्या बापायचो फात न्ही हांव हे परत परत आतां उतर वापरता. हो कोणाच्याच बापायचो फात न्ही, हो लोकांचो ग्राउंड. हो ग्राउंड जो आसा ज्या जाग्यार प्रत्येक गोंयकार खेळटाले, आमी ल्हानपणांत सुद्दां थंय खेळटाले. कॉलेजींतल्यान वता आसतना इन्क्लुडींग जिसुडाचो जो डायरेक्टर आसा तो थंय खेळटालो कारण आमी कॉलेजीन एका बरोबर आशिल्ले. आज तांकांय कळ्ळां आसतलें की ही परिस्थिती सरकारान कितें करून दवरल्या. आज अशें आसा जेन्ना स्पोर्ट्स मिनिस्टराक सकाळीं विचारलें तो सांगता आपल्याक खबर ना, तो स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन येना म्हणून. जी सुद्दां म्हणटा की आमी प्रायवेटायज करचे ना आतां म्हणटा, आमी म्हणटा ते सीसीपीक दितले. सीसीपी कडल्यान कितेंच रायटिंगान आयिल्लें ना की आपल्याक तो ग्राउंड जाय म्हणून आनी तो मेंटेन कशें करतले. सो अल्टिमेटली जस्ट लायक हाव एवरी प्रॉपर्टी which is part of Panjim has been given to casino. Why जो ग्राउंड आसा तो खंय ना खंय तरी कसिनोकूच दितले कारण ते एक रेस्टॉरंट आसा, थंय पार्किंग आसा एंड मे बी दे विल क्रिएट अ फॅसिलिटी फॉर ऑल दीस पीपल. सो जी लोकांचे जे आसा आज लोकांचो हांवें आज तांकां सांगलें की आमी वी आर लायक शटलकॉक. आज गोंयकारांक आमकां शटलकॉक करून दवरले ह्या सरकारान. हो आमचो ग्राउंड, आमचो स्वाभिमानाचो ग्राउंड आणि ग्राउंडा मजगती असलेली सगळी एम्युनिटीज हे सरकार भाड्याक घालपाक हे उठलेले आसा. हेच्या पयलीं तेंच्यांनी श्यामाप्रसाद मुखर्जीक भाड्याक घालपाक तेंच्यांनी केल्ले. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाक भाड्याक घालपाचें केल्ले. थंय आमी काँग्रेस पार्टी थंय वचून तांकां जाप केल्ली. तेन्ना तेच्या नंतर ते शांत जाले. तांकां दिसता आमी सगळेच विकतले. एक शिटकावणी काँग्रेस पार्टी हो कांपालचो ग्राउंड जो लोकांचो ग्राउंड आसा तो तुमकां लिजार दिवपाक आमी दिवचे ना. कळंगूटच्या एका रिसॉर्टात मालपे उडपी हांगचे वॉटर स्पोर्ट्स बोट व्यावसायिक संदीप सलायम हाका दुबावीत तरेन मरण आयला. संदीप हो कर्नाटकांतल्या एका मंत्र्याचो वाहन चालक. पोस्टमॉर्टम रिपोर्टात संदीपाच्या मरणाचे कारण दोतोरांनी स्पष्ट करूंक नाशिल्ल्यान हे घडणुकेत गूढ निर्माण जाला. मंगळारा रातच्या सुमार 10 वरांचेर ही घडणूक उक्ताडार आयली. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण संदीप सलायम हो पणजेंतल्या एका कॅसिनोंतल्यान एके अनवळखे बायले वांगडा कळंगुटे रिसॉर्टात गेल्लो. सध्या ह्या बायलेचो पुलीस सोद घेतात.
सांगे मतदारसंघात एसटी खातीर राखीव असले तरी भाजपाच्या उमेदवाराकूच तेंको दितलो अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी स्पश्ट केलें. हांवें मंत्री वा आमदार जावपा खातीर जल्म घेवंक ना. पक्ष म्हाका जी जापसालदारकी दिता तें हांव मान्य करतलो आनी पक्षान वेंचून काडिल्ल्या उमेदवाराच्या फाटल्यान उबो रावतलो अशें मंत्री फळदेसायान सांगलें. As a matter of right, they will ask for a reservation. So it is not against me. म्हजे मतदारसंघान भितर काम करपाचें हांव सोडचो ना. जर म्हाका तो मतदारसंघ जर रिजर्वेशन जालें जर जायत BJPचो जो कॅन्डिडेट आसा ताचे बरोबर रावन हांव ताका निवडून हाडटलो. बिकॉज हांव इनबॉर्न मिनिस्टर आमदार जावपा खातीर जालो ना. हांव जे म्हाका जबाबदारी पार्टी दिता ती पार्टी घेतलो. तांचे भितरलो कोण कॅन्डिडेट म्हाका पार्टी दिता आय विल बी फुल्ली विथ देम. सांताक्रूज वाठारात धव्या रंगाचो फ्लेमिंगो कळप दिसलो. हो कळप अत्यंत दुर्मिळ मानलो वता. शियाच्या दिसांनी स्थलांतराच्या काळात कांय फ्लेमिंगो पक्षी गोंयांत दिश्टी पडटात. गोंय हे तांच्या स्थलांतराचें एक मुखेल थळ म्हणून मानतात. ते खातीर सांताक्रूज वाठारात जाल्ले तांचें दर्शन हे पक्षांच्या मोग्यां खातीर आनी पर्यावरण मोग्यां खातीर विशेष आकर्शण थारता. पावसाक कळाव जालो तरी उदकाचो उणाव जावचो न्हय म्हणून मे म्हयन्यांत धरणांनी उदक साठोवपाची तजवीज करतले. हे खातीर खासा येवजण तयार जातली अशें उदकास्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलें. बेकायदो बोरवेलींचेर ऑगस्ट सावन कारवाय सुरू जातली अशें तांणी सांगलें. हांव पर्सनली अगेन्स्ट बोरवेल कारण उदक जे आसा पळय मोठे आनी आतां तुमकां सांगता आय एम कमिंग आउट विथ अ सच ए स्कीम आमचे डॅमा हेजे मुखार कमीत कमी 2 ते 3 म्हयन्याचें उदक मे म्हयन्याक उरतलें. आय एम कमिंग आउट विथ दॅट स्कीम. म्हणजे कितें उदक तयार करपाचें न्ही उदक साठोवपाचें. आनी आय टेल यू माय प्रिंसिपल दीस इयर फॉर माय एंटायर स्टाफ इज अ वॉटर मॅनेजमेंट. वॉटर मॅनेजमेंट हें तत्व घेवन आमी काम करता आनी ह्या तत्वाचेरच हांव तुमकां सांगता आमगे डॅम जे आसा पळय विशेश करून सालावली डॅम आनी अंजुना डॅम ह्या दोनूय डॅमांनी कमीत कमी सालावली तर कमीत कमी 2 ते 3 म्हयन्याक उदक उरतालें इन द मंथ ऑफ मे. जेणे करून लोकांक तो प्रश्नच येवचो ना उदक आसा काय ना उदक आसा की ना. सो पावस येता म्हणल्यार तुमचे कडेन प्रबंध नासतलो. एक्झॅक्टली दॅट वॉट आय सेड. थँक्यू. बुधवारा मंत्रिमंडळाची बसका जाली. हे बसकेक वेगवेगळे म्हत्वाचे निर्णय घेतले. ITIत प्रवेश घेवपी चलयां खातीर खास मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल येवजण 2026 सुरू केल्या. हे येवजणे खाला ITIत प्रवेश घेवपी चलयांक 100% शुल्क माफी मेळटली अशें मंत्रिमंडळाच्या बसकेक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. तशेंच रेल्वे स्टेशनांचेर सुविधा उबारपा खातीर रेल विकास निगम लिमिटेड कडेन MOU कबलात केला. सुलभ इंटरनॅशनल CSR तत्वांचेर शौचालय बांदतलो आनी VBG राम येवजणेची आयच्यान कार्यवाही जातली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. तातूंतले पयले डिसिजन जे आसा which is an memorandum of understanding between the government and the Rail Vikas Nigam Private Limited for the development of the infrastructure project in the state of Goa, RVNL. It is a MOU. Various वेगवेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर जी स्टेटीत आसा ते आमी जसो NBCC बरोबर केला त्याच पद्दतीची वेगळी इन्फ्रास्ट्रक्चर तांच्या कडेन दिवन ते डेव्हलप करप ह्या बेसिसाचेर. रिनोवेशन मॉडिफिकेशन्स ऑफ द पब्लीक टॉयलेट थ्रू द आमचे सुलभ इंटरनॅशनल हांच्या कडल्यान ते डेव्हलप करपा खातीर घेतलेले आसा. ऑन द CSR बेसीस ते करतले. वेरियस टॉयलेट्स आसा गोवा टुरिझम डिपार्टमेंटाच्यो 19 विकसित भारत गॅरंटी फॉर द रोजगार अँड आजीविका मिशन GV रामजी आम्ही आज अडॉप्ट केले. फ्रॉम द 1st जुलै ऑनवर्ड्स इन फोर्स गोंयांत हाडले. वेगवेगळे वेरियस अंडर G रामजी ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ज्यो वेगवेगळ्या जाणांक रोजगार आणि हे जे आशिल्ले पळय त्या अंतर्गत हे दितले. मिनिमम वेजीस एज पर द मिनिमम वेजीस ज्यो डिसायड जाल्ले आहा तो पर्यंत. ठीक आहे.
डायरेक्टरेट ऑफ द स्किल डेव्हलपमेंट हांच्या वतीन आमी मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल्य विकास प्रोत्साहन योजना 2026 ही लॉन्च करता. ज्यो चलयो भुरग्यो ITI एडमिशन घेतली तांच्या खातीर फीज आमी पूर्णतः 100% वेव करता. मॅक्झिमम चलयांनी हे ITI एडमिशन्स घेवचे जेणे करून आमी स्किलिंग खूब मोठ्या प्रमाणात प्रमोट करचे ही आमची संकल्पना आसा. येवपी 2027 वर्साच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर अलायन्सा वांगडा युती करपाची पक्षाची पुराय तयारी आसा अशें आपाचे गोंय प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायकान सांगलें. भाजपाक परतून सत्तेर येवपाक दिवचें न्हय हो आमचो मुखेल हेतू आसा. हाचे खातीर सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन 2027 वर्साच्या विधानसभा वेंचणुकेत भाजपाक हारोवपा खातीर एकवट दाखोवपाची गरज आसा असो उलो वाल्मिकी नायकान मारला. मजगतीं ह्या विशीं बसका जाल्या उपरांतूच युती विशीं स्पश्ट जातलें अशें गोवा फॉरवर्डाच्या दुर्गादास कामतान सांगलें. 27 इलेक्शन कोण म्हणटा की 26 जातले म्हणून, पूण जेन्ना जातले फुडले जे गोंयचे विधानसभेचे इलेक्शन आसा म्हाका दिसता इट इज नॉट जस्ट अ इलेक्शन, इट इज अ आयडियोलॉजिकल बॅटल अगेन्स्ट द BJP. आणि ही बॅटल ऑल ओव्हर इंडिया चल्ल्याच टू सेफगार्ड आवर कॉन्स्टिट्यूशन, टू प्रोटेक्ट आवर डेमोक्रेसी. पूण गोंयान सुद्धा आनी एक बॅटल चल्ल्या टू सेव्ह गोवा इटसेल्फ. आम्ही पळयता की हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार कसो गोंय काबार करपाक भायर सरलेलो आसा. बिल्डर लॉबी, कॅसिनो लॉबी, सगळे म्हणजे सगळे गोंयची जमीन, गोंयचे पर्यावरण आणि गोंयची आयडेंटिटी विकपाक काडिल्ली आसा. सो 2027 इलेक्शन इज नॉट जस्ट अनदर इलेक्शन की सरकार चेंज कसो करपाचो किंवा आम्ही पावरान कशे येवपाचे. भारतीय जनता पार्टी जर चुकून सुद्धा परत सत्तेर आयली जाल्यार आनीक फुडली 5 वर्सां ह्या पार्टीच्या हातान पडली जाल्यार गोंय उरपाचें ना. हो एक रिस्क आसा अँड दॅट इज अ रिस्क दॅट आम आदमी पार्टी इज नॉट रेडी टू टेक. सगळ्या पार्टींनी आपले पार्टीचे सगळे सायडीक करून, कोण लिडर आसा ताणें आपले सगळे पर्सनल कितें एम्बिशन्स आसा ते सायडीक करून सगळे गोंया खातीर एकठांय जावचें पडटलें. सो टुडे वी आर ऑफिशियली डिक्लेरिंग, आमी तुमकां पयलीं सांगिल्लें आसा, पण टुडे वी आर ऑफिशियली डिक्लेरिंग दॅट वी आर ओपन टू गेटिंग इनटू एन अलायन्स with the other opposition parties of Goa in order to defeat the BJP comprehensively in 2027, the next election. काल सांगिल्ल्या भशेन काल ताणें एक मडगांव बायट दिल्ली की आमकां अध्यक्षान कळून आयला की ताणें एक कितें तरी मेसेज धाडल्या वॉट्सॅपार 5 तारीख जावन मेळुया अशें म्हणून. सो विजयान ताका रिप्लाय केला शुअर म्हणून. आनी सांजचे NCPचे ते कोण ताका मेळपाक गेले ताच्या बदल ताणें ताका मेसेज केल्ली की ते मेळपाक येवपाचें आसा. ओके म्हणून सांगलें, तांची मिटींग न्ही ती. सो आमकां जे ताणें सांगलें 5 तारीख जावन मेळया, आमच्या अध्यक्षान सांगलें ओके म्हणून ताका कळयलां इतलेंच. कितले सीट बीन अशें तुमी मागतले, कितें डिसायड केलां? ते आमचे पॉलिटिकल अफेअर्स कमिटी ठरयतली, आमचे पक्षाचे अध्यक्ष ठरयतले. आमचो फोकस आसा रायट नाव ऑर्गनायझेशन बिल्ड करपाक पुराय सगळ्या मतदारसंघांनी. आमचे फेज वायज म्हणल्यार पयली फेजीन 15, सेकंड फेजीन 15 अशें करून आमी संघटना वाडोवपाचें आमचें काम चालू आसा. तुमी पळयलां आसतलें अपॉइंटमेंट्स एक जायत आसात. त्या भायर कॉलेजीच्या भुरग्यांची इलेक्शनां सुरू जाल्यात. तुमी काल पयली कॉलेज हायर सेकंडरी जी आमी जिखल्या ती तुमी पळयली आसतली. सो बेजिकली भर आसा आमचो संघटनेचेर उबे करप, कारण संघटना आसल्यार निवडणुकीतून मुखार वचूंक शकता. आनी आज विजय बाबाचें अशें आसा की सगळे 40 मतदारसंघान आमचे फॅन फॉलोईंग आसा बाबा अध्यक्षाचे. आनी एक प्रोएक्टिव्ह लिडर, वॉयस ऑफ द व्हॉइसलेस म्हणल्यार जाता. म्हणल्यार वॉयस ऑफ द व्हॉइसलेस विधानसभेन प्रत्येकाचो आवाज वयर काडटा आनी सोक्ष लावन तडेक लायता असो आमचो एक अध्यक्ष आसा. सो ताजो लेवरेज घेवप, ताच्या नांवाची आनी पक्ष संघटना वाडोवप हाचेर आमचो भर आसा. IIT गोंयांत येता ताचे कडेन कोणाक कसलोच प्रॉब्लेम ना. कांय गांवचे लोक मुखार येवन ताका विरोध करतात, तांकां आमी समजायतले. श्रद्धा तिगोवन दवरपा खातीर कितें करचें तें कोणें दुसऱ्यान म्हाका सांगपाची गरज ना अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें. IIT येता म्हाका तरी इश्यू म्हणटच काही गांवकरी लोक मुखार सरले तांकां IIT नाका, पूण तांकां आमी कन्विन्स करतले. जाताले कन्विन्स ते मागीर इतले लोक कित्याक येता थिंगा? इट इज अवे फ्रॉम दॅट, तशें लागीं कांय ना. ते कोण अपोज करता ते म्हणटा की कोण जाय म्हणटा तांणी थंय दादाच्या घुमटे कडेन येवचें आनी नाल्ल घेवन सांगचें अशें बीन तेंच्यांनी आव्हान. म्हाका कोणीच देवा कडेन कितें करपाक जाय किंवा सांगपाक जाय कोणीच म्हाका सांगपाची गरज ना. आय एम वेल अवेर ऑफ दॅट. हांव इतलेंच जाणा
आमची संस्कृती आणि आमचे सगळे आमी सांबाळपाक जाय आनी तेंच म्हाका आवय बापायन शिकयलां आनी तेंच हांव फुडें करता. कारापूर सरवण गावातले 7 पारंपरिक रस्ते मंजूर आराखड्याप्रमाणे उक्ते आशिल्ल्याचे संबंधित डेव्हलपरान उच्च न्यायालयात सांगला. ताची नोंद न्यायालयान घेतल्या. मात प्रत्यक्षात हे रस्ते शेतकऱ्यांक वापरपा खातीर उक्ते ना जाल्यार तांच्यांनी फुडले सुनावणेची वाट पळयनासतना बेगोबेग न्यायालयात दाद मागची अशें न्यायालयान स्पश्ट केलां. फाटल्या 3 म्हयन्यां सावन बेकायदेशीर संरक्षण वणटीक लागून शेतकऱ्यांक तांच्या शेतात प्रवेश करपाक मेळना असो आरोप ह्या प्रकरणात केला. साखळेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभून आपल्या पदाचो राजीनामो दिला. हेर वांगड्यांकूय नगराध्यक्ष पदाची संद मेळची ह्या हेतान आपणे स्वताचे इत्सेन पदाचो त्याग केल्ल्याचे तिणें स्पश्ट केले. नगराध्यक्ष म्हणून काम करतना शाराची उदरगती खातीर विविध उपक्रम आनी प्रकल्प राबोवपाची संद मेळ्ळी. मुख्यमंत्री आनी भाजपाच्या संघटनेच्या सहकार्याक लागून नगराध्यक्ष म्हणून प्रभावीपणान काम करपाक मेळ्ळें अशें तिणें सांगलें. आयज 2 वर्सान हांव चेअरपर्सन म्हणून रिजायन जाता. खूब सुंदर आसलो टर्म म्हजो. विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM सर, कावन्सिलर साखळेकार कितें करता ताका सदांच प्रेज आसलेलो. पण म्हाज्या बरोबर बरीचशीं बायलां आसा. प्रत्येकाक दिसता त्या चॅरीचेर केन्ना तरी आपुणूय ते चेअरपर्सन जावचें. इट्स ऑनरेबल CM सर सदांच स्वयंपूर्णतेचें उलयता. सो तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान हो टर्म सोंपयता. पण तरी टर्म जरी सोंपलो तरी म्हजो जो अनुभव आसा काम करपाचो किंवा काम करपाचें म्हजें एन्थुजियाजम आसा साखळेकारां खातीर तें तशेंच उरतलें. आनी सदांच नेक्स्ट चेअरपर्सनाक जायती मदत सगळ्या डिपार्टमेंटांनी वचपाक जाय, खंय कितें करपाक जाय. कित्याक एक तें सगळें शिकपाक ना म्हटल्यार तुमकां 6 म्हयने वता आनी तांकां तें हांव शॉर्टकट करून दितलें. वॉट एवर जी म्हजे कडेन हांवें ट्रिमेंडस अनुभव घेतलो तो अनुभव हांव सगळ्यांक दितलें आनी साखळेकारांची अशीच परत तशीच सेवा करतलें. देव बरें करूं. दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या वाठारांत जायत्या वर्सांच्यो अपघातग्रस्त आनी जप्त केल्ल्या दुचाकींचो व्हडलो सांठो पडून आशिल्ल्यान हो वाठार भंगार अड्डो जाल्याची कागाळ जाफर बुधानी ह्या नागरिकान केल्या. 50 परस चड दुचाकींनी ही सुवात घेतल्या. ताका लागून पुलीस कर्मचाऱ्यांक आनी थळाव्या लोकांक पार्किंगे खातीर सुवात मेळना. पावसाच्या दिसांनी ह्या वाहनांत उदक जमून मच्छरांची प्रजनन सुवात वाडटा, जाका लागून भौशीक भलायकेची समस्या निर्माण जाल्या. देखून संबंधीत प्रशासनान ह्यो गाडयो काडून सुवात पार्किंगे खातीर उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. पण ते लास्ट गेले ते म्हयन्यान 2 म्हयने पयलीं सुद्दां सांगलें हांगा गार्बेज अशी उडयल्या, वेस्टेज उडयल्या, लोकांचे एक्सिडंटा बायक आहा कडमेल्या, सगळे प्रॉब्लम डिफिकल्टी क्रिएट जाले. आनी आतां पावसा पयलीं हांवें सांगिल्लें पावस येतकीर डेंगू बिंगू जातलें म्हणून. आतां ती परिस्थिती जाल्या. हेजेर मातशें कितें तरी एक्शन घेवपा जाय. पुलिसांक सुद्दां मुन्सिपालिटी कंप्लेन दिवपा जाय बाबा अशें प्रॉब्लम आहा. आनी हांगा क्वॉर्टर्स आहा, भुरगीं आहा, फॅमिली आहा पुलिसांची, DYSP, SP सुद्दां हांगा रावता, PI रावता. मेन कलेक्टरान बी सगळे मातशें कळपा जाय. हेजेर कितें बेगीन ते बेगीन एक्शन घेवपा जाय. आनी जे एक्सिडंटी बायक आहा ते व्हरून कुकोडी तरी प्लेस आहा, कुकोडी तरी शिफ्ट करा न्ही. अशें पळोवपा येयलें आनी दिसता मडगांव आमी ना म्हणून दिसता. लोकांक कितें दिसता हे सामकें डेंगू आनी उदक बी भरलें अशें सगळें आतां हें जावन अशें दिसता मडगांव पावलें म्हणून अशें दिसता. म्हाका बरें दिसना. आनी हांगा कितें आहा मेन म्हणटा पुलिसांक सुद्दां पार्किंग करूंक मेळना, पब्लिकाक सुद्दां आनी कितें कोणाक कंप्लेन दिवपाक कितें येवपाक जाल्यार तेका पार्क करूंक मेळना. आनी जागोच ना पार्किंगा मेन म्हणटा ती. मातशें तेजेर लक्ष घालपा जाय तेंच्यांनी सगळें. आनी PI DYSP SP सुद्दां लेटर करपा जाय. मडगांव रेल्वे स्टेशना भायर रस्त्याच्या दोनूय वटांनी बांदिल्ल्या फुटपाथीची सध्या सामकीच वायट स्थिती आसा. झाडां आनी झुडपां वाडिल्ल्यान आनी अतिक्रमणाक लागून फुटपाथीच्या मार्गार पुरायपणान आडखळ निर्माण जाल्या. चलत वचप्यांक मुखेल रस्त्यार चलून आपलो जीव धोक्यांत घालचो पडिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. तशेंच मडगांव पालिके कडल्यान बेगोबेग कारवाय करपाची मागणी केल्या.
मडगांव रेल्वे स्टेशना भायर रस्त्याच्या दोनूय वाटांनी व्हड खर्च करून बांदिल्ल्या फुटपाथीक पुरायपणान आडनदर जाल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. फुटपाथीचेर व्हड प्रमाणात झाडां आनी झुडपां वाडल्यात. तशेंच अतिक्रमणां जाल्ल्यान चलत वचप्यांच्या जिवाक धोको निर्माण जाला. फुटपाथ बंद आशिल्ल्यान नागरिकांक आनी रेल्वे प्रवाशांक मुखेल रस्त्यार चलचें पडटा. सतत येरादारी आनी वेगान वचपी वाहनांक लागून अपघातांचोय धोको वाडला आनी लोकांचो सुरक्षेचोय प्रस्न मुखार आयला. सुमार 1.5 वर्सां फाटीं ह्या कांय सुवातांचो ब्युटिफिकेशन करपाक कोट्यांनी टेंडर पास जाल्लो खंय. सध्या संबंधीत यंत्रणे कडेन फुटपाथी वयले तण काडपाक जायना जाल्यार ब्युटिफिकेशन खंयचे, कर भरप्यांचे पयशे खंय वयता, काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनो जाप मागता. हे कोकण रेल्वेचो आता हो फुटपाथ आणि आमच्या आज मडगांवचे जे रेल्वे स्टेशन हा वन ऑफ द बेस्ट रेल्वे स्टेशन, पूण तेजे भायर जी परिस्थिती न्ही सामकी हे जाल्ली आसा. म्युन्सिपाल्टीच्या कावन्सिलरान केन्नाच तेजेर बुश कटिंग करूना. तांचो म्हणजे पेरेड काबार जालो. आणि हे ब्युटिफूल आमच्या स्टेशनाच्या भायर पयल्या सगळी हळशीक, थंय ते स्लॅब उक्ती जाल्ली आहा, तशें हो रस्तो सगळो डेड जाल्लो आहा. आनी सरपाची चड गिराण आज ते पावसान न्ही सोरोप वयर जाता. जर कोबरा बिबरा कोणाक घास मारलो न्ही जाल्यार ऑन द स्पॉट तो मरपाक शकता. हे भशेन हांव मागता म्युन्सिपाल्टीच्या सीओ कडेन तेणी मातशें अटेन्शन घेवन हो सगळो जो आसा काडून घेवपाचो आनीक बरे भशेन क्लीन करपाचें. आज तुमी भायले देखून वर्कर हाडून क्लीन करतात, तशें हो रेल्वे स्टेशन तेजे मुखार ते आझाद नगरी आहा थंय आनी पळोवपाचें ना. सगळो कचरो भरलेला. सगळे लोक म्हणटा दिनेश कितें मातशें तूं ह्या वॉर्डार रावता, तूं मातशें तेंका कोणाक सांग रे अशें म्हणटात. सांगून पसून आमचें काम जायनात. आनी कावन्सिलरांचो आतां पेरेड काबार जाल्लो. ते हातवर काडटले, ते म्हणटा आमी करपाना. तेन्ना मातशें लक्ष घेवन ही फुटपाथ पयलीं क्लीन करची आनी लोकांक रिलीफ दिवचे. खंयचे एक बॅग घेवन पसून वचपाक मेळना, ते रस्त्या मदींतल्यान चलतात. गोंयचो मोस्ट इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन मडगांवचो रेल्वे स्टेशन. तेजे स्टेशना भायल्यान आसा आनी हांगा कितलेशे लोकांचे चलप आसता ह्या फुटपाथी दोनूय वाटेन. रावणफोंड वयता त्या सायडीन प्लस मारगांव वयता त्या सायडीन आनी रोडा दोनूय सायडीन. आतां तें ग्रास कटींग आहा तें पळय कितली हें जाल्लें आहा, वाडलें आहा तें. आनी कोणें अटेन्शन घेवप पळय कितें आसा, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटाची आनी म्युन्सिपाल्टीची लोकल बॉडीची. समजला उट सूट सपोज म्हणटा प्रायवेट करपाक लागले समजलें जाल्यार आमी टॅक्स फारीक करता. कितें जेन्ना म्युन्सिपाल्टीक आमी कंप्लेन करतात की तुमी क्लोज प्रिमायसिसाक सुद्दां सॅनिटेशन फीज लायता म्हण गार्बेज फीज लायता, त्या टायमार लोकांक सांगता ते की आमी ते रोड स्विपींग, फुटपाथ क्लियरींग, ग्रास कटींग हे सगळें इन्क्लुडेड आहा म्हणटा. जाल्यार हे प्रायवेट कित्याक करपाक जाय कोणी. टायम टू टायम गव्हर्मेंटाची आनी म्युन्सिपाल्टीची जबाबदारी आसा हें क्लीन करपाक. सो आमी डिमांड करता जाता तितली बेगीन करची म्हण. आनी सेकंडली तुमकां याद आसलें पळय एक 1.5 वर्स पयलीं चीफ मिनिस्टरान हांगा फावंडेशन घातिल्लें रेल्वे ब्रिजा बरोबर हें ब्युटिफिकेशन म्हण. आनी फुटपाथ ऑल द टेंडर 8-9 करोडां सुमार. ब्युटिफिकेशन ऑफ अपोलो हॉस्पिटल टू पॉवर हाऊस आनी रावणफोंड सर्कल टू कार्यावान म्हण. समजा हें ब्युटिफिकेशन करपा आसलें. हें तोंड काडपा जायना हांकां आनी ब्युटिफिकेशन आनुचें. आतां तो टेंडर खंय पावलो तो कोणा खबर ना. कित्याक आमी आयकलां ते भाशेन 60% काम जालें म्हणटा तेणी. 60% समजा आतां इमॅजिन करा हातू लावन आनी 60% कशें जालें तें खबर ना. आनी 4 क्लोज जाला. सो तेजे आमी RTI घालतात इन्फॉर्मेशन काडपा बाबा 60% केलें खंय तें तुमी काम. कित्याक ओन्ली सेक्शन म्हणटा जालें म्हणटा फ्रॉम अपोलो हॉस्पिटल टू रेल्वे गेट. समजा तेजे उपरांत कांय जालें ना त्या टेंडराच्या. 9-10 कोटीचा टेंडर म्हणटा समजला. सो आतां हें कितें चल्लां, पयशे खंय वयतात. आनी हो इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन तुमच्यान हे फुटपाथ सपोज क्लियर करपा जायना जाल्यार कित्याक उरला समजला. आनी मेन म्हणल्यार गाडी सुद्दां फुटपाथाचेर आसा. तोंड एक आसतें आसात समजला. गाडी सुद्दां फुटपाथाचेर 1-2-3 कोणा लायसन्स थिंगा आहा 12 समजला. असलें चल्लां हें अंदाजीन. आनी मागीर म्हणटा तो एम्बेसिडर्स म्हणटा समजला. सो हेंच लोकांक इनकन्विनियन्स करून दुसरे एम्बेसिडर करपाक हें आहा इच्छा आहा. हो मडगांवकारांक प्रश्न पडपाक लागला. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकर. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर.